सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं. आयज हांव तुमच्या मुखार ही 5वी कविता सादर करता. कविताचें नांव जावन आसा सांजांव. दर वर्सा होळीचो खुशाल वेल एका दिसाचो सगळ्यांनी मौजेन सारपाचो. सांजांव व्हडा दोबाज्याचो. दुकर मारतात, मांस रांदतात, स्वादीक रुचीचें जेवण रांदतात. फोंडां फुलांनी घर भरतात, सगळे खुशालकायेन दादोसतात. दोंगरार वचून वाल हाडटा, ती सांजांवची वाल माथ्याक बांदतात. वालीत सांगाताक फुलां गुंतात, पिराडी उबारून सांजांव घालतात. पणस हाडटा, पातोळ्यो करता, सांजांव घालतात, पातोळ्यो मागतात. कांय जाण सोरो पियेतात, उमेदीन कांतारां म्हणटात. पावसान भिजतात, सारकी आंगली घालिना, आयज कोण कोणाक हांसोना. घर घरांनी कोत्तात, मधूर गायोना, कसली कसली कांतारां म्हणटात लजेना. सगळ्यांक खुशालकायेन आयजच्या दिसाचो, भुरग्यांक आपुरबाय सांजांवचे. जावयांक खेरीत देणी सांजांवची, सांजांवच्या फेस्ताक परत परत येवची. सोजमोता ही कविता सगळ्यांक आवडल्या म्हूण. देव बरें करूं. आजे रॉकवाज आनी बाय बियोला, क्रिएटिव्ह डायरेक्टर. कोंकणी उलय, लंडन फुलय. आवाज रेडिओ 99.8 FM, साउथहॅम्प्टन, UK. बाय.